काँग्रेसीन कितें म्हणलां? यूथ क्रायमाचेर हेजेर चड वयता म्हणून काँग्रेस कमिटी यूथ आहा पळय तेंच्यांनी तेजेर तुमचें कितें? काँग्रेस कमिटी पयलीं कसली कमिटी आसा म्हाका दिसता काँग्रेसीक खबर आसा आनी BJPीक खबर आसा. तो क्रायम समज म्हणटा इफ ही इज वॉन्टिंग टू टॉक अबाउट यूथ क्रायम एंड इफ ही इज टॉकिंग अबाउट दॅट सेंटिफीक इन्सिडंट जाल्यार भुरगे खंयचे, जालो खंय, ताजो आमदार खंय, कोण, तो आमदार सद्या खंयच्या पार्टीन आसा, तो आमदार पयलीं खंयच्या पार्टीन आशिल्लो, आनी म्हाका दिसता ताणें त्या मनशाक विचारपाक जाय न्ही प्रश्न. सो इट डजंट मेक सेन्स मी आन्सरींग दिस टायप ऑफ क्वेश्चन्स. इट इज जस्ट अ फिक्सिंग ऑफ BJP आनी काँग्रेस वीच इज मेकिंग देम आस्क क्वेश्चन्स वीच आर इरिलेवंट टू मी. आनी उलयन ते तुमचे अगेन्स्टूच कित्याक उलयता चडशे पळयत जाल्यार? अगेन्स्ट उलयता म्हणून तांचे कडेन सी दे आर पेड स्टॉक. तुवें फुनेल पळयलां? फुनेल म्हणजे कळ्ळें कितें तें? फुनेल म्हणटा तें आवाज करता, ते पोलाक लायिल्लें आसता आनी मागीर खंयच्या दिशेन गुणावपाचें आसता पळय ते दिशेन गुणयतात फुनेल. ही काँग्रेस ब्लॉकाची फुनेला परवरी सोडल्या. तो पोल लायिल्लो आसा परवरी दिशा म्हजेर करून, पूण जो ते फुनेलाक बरें करंट जाय पडटा. द करंटचो स्वीच आसा कोळंगुटे, पूण कोळंगुटे जेन्ना तो बटन प्रेस जाता तेन्ना हें फुनेल उलोवंक लागतात. इफ यू सी द सिक्वेन्स ऑफ इव्हेंट्स, इट इज शेमफूल फॉर द काँग्रेस ब्लॉक that they are appreciating the opposition who is actually the opposition and talking on issues of one MLA or ex-minister or present minister who spoke on some media interview to be taken as content for discussion. उलयता कोणी BJPन उलयलेले आय कुड हॅव अंडरस्टूड. काँग्रेसचे उलयता मरे. हातूंत क्लियर कट फिक्सिंगाचेर दिश्टी पडटा कोण खंयची फिक्सिंगां करता, कोण कोणाचेर उलयल्यार कोण उलोवंक लायता हें सगळें दिश्टी पडटा. आय थिंक पीपल आर क्वायट इंटेलिजंट टू रीड बिटवीन द लायन्स. आय डोंट हॅव टू टॉक. पूण ही फुनेलां फक्त पयशे दिल्यार उलयतात आनी हांव पयलींच्यानूय म्हणलां तेजे स्पेड स्टॉक. काल जो LPK खातीर जो इशू जालो तेजेर कितें इशू म्हणजे वन ऑफ द LPK इशू कित्याक जालो? काल आमी काल सांजचो तो when I was having a cup of tea with a friend of mine, somebody forwarded it to me, so I saw the video in detail कित्याक he made quite a serious allegation. Michael Lobo is used to be a habitual liar. ताका फट मारपाची इतली संवय जाल्या आनी काणयो करपाची इतली संवय जाल्या तो एकदां ताकाच खबर नासता तो कितें उलयता तो. ह्या दिसांनी सोशल मिडियाचेर व्हायरल जाल्ले आसा. हो धाकटे धाकटे भुरग्यांक सुद्दां सोडना. Small kids were told that Matka is very bad by this Michael Lobo. The same Michael Lobo says that outside रोखडेच 15 दिसांनी की Matka should be legalized and tax should be collected on it. Another social media message shows Michael Lobo saying and telling the children, the youth who we say are the future, तांकां कशें फटींग म्हणा करता ते पळय, तांकां सांगता तो की आपूण जेन्ना भुरगो 24 काय 27 वर्सांचेर आशिल्लो तेन्ना आपणें कश्ट काडले, घाम गळयलो आनी पयली मर्सडीज घेतली म्हणून. तो 27 वर्सांचेर आसतना गोंया मर्सडीसी आयिल्लो म्हाका खबर ना, पूण ताणें इतलेंच करचें की मर्सडीसाचो नंबर सांगचो. दॅट हॅबिच्युअल लायिंग ऑफ इज पुटींग एलिगेशन्स इज कमिंग टू ऑल दीस थिंग्स. LPK फोडप, LPKचे हेत आनी वेंडलिझम 100% हांव आसा आनी कितें आसा. आय थिंक तुमी पयलो चॅक केल्लो तो कसो आयिल्लो, तो तोंड पळयलें, हँगओवर आशिल्लो. कितें आतां तो कितें म्हणून आयिल्लो, होम मिनिस्टर म्हणून आयिल्लो काय कितें म्हणून आयिल्लो? कित्याक ही इज गॉट दॅट मल्टिपल आयडेंटिटी डिसऑर्डर. ही मेड अ सिरियस चार्ज ऑन मी सेईंग दॅट LPK वेंडलिझमान रोहन खंवटेचो हात आसा म्हणून. सो हांव चिंतपाक उरलो ह्या इशून हांव कसो आयला काय म्हणून. कित्याक ह्या दिसांनी तो खंय इतलो फ्रस्ट्रेट जाला म्हजेर, कितें जाल्यार कितें ट्राय टू गेट सम चार्जीस. सो आय ट्राय टू फायंड आउट अबाउट दीस केस, वॉट हॅज हॅपन्ड. आय वॉज टोल्ड दॅट दीस केस वॉज क्लोज्ड ड्युरींग द आर्ग्युमेंट बिफोर द चार्ज. आर्ग्युमेंट जेन्ना आसता चार्जा पयलीं तेन्ना ती केस बंद जाल्ली म्हणून. आमकां कल्चरान नाय बी आनी आमी असल्या हातून नाय आनी वी हॅव बीन वर्किंग हार्ड इन आवर लायफ टू डू वॉट वी आर डुईंग लिगली. All businesses are legal. So म्हाका मायकल लोबोन चार्ज घेतलो एज अ हॅबिच्युअल लायर एंड मिडिया स्टार्ट्स
हायलायटींग इट. दॅट इज वाय आय थॉट आय वील टॉक. अदरवायज म्हाका त्या टॉपिकाचेर इतली फटींगपणाच्या मनशाचेर म्हाका उलोवपा येतना. दुसरें तो लागलो ना जाल्यार प्रमाण घे म्हूण सांगता तो. हांव ताका सांगता तूं तें पयलें समाजाचेर पयलें राजकारण करपाचें बंद कर. तुजें देवूळ, म्हजें देवूळ, तुजें समाजाचें देवूळ, देव सगळें एकूच मरे. हांव चर्चीनूय वतां, हांव देवळानूय वतां. तुका जाय तेन्ना जाय थंय प्रमाण घेवपाक हांव येता की हांव ना म्हणून. पूण तेन्ना तूं येवन तुका प्रमाण घेवचें पडटलें. तुका प्रमाण घेवचें पडटलें की तुवें कोरोना सुरू करूं ना, तुवें क्वारंटायन टुरिझम सुरू करूं ना, तूं फ्लॅश ट्रेडाच्या धंद्यान ना, तूं ड्रग्साच्या धंद्यान ना. तूं प्रमाण घेतलो की तुवें पीडीएचो स्कॅमान खंय तुजो हातभार ना. कोळंगुटे पीडीए करून तुवें कोळंगुटे वाट लायली. हें सगळें फटींगपणाचें प्रमाण तूं थंय घेतलो की आपणें करूं ना म्हणून काय म्हणून. देर आर लॉट ऑफ इश्यूज इफ आय स्टार्ट स्पेलिंग इट. एंड आय वॉज थिंकींग कितले आसा काय म्हणून. जो मनशान काँग्रेसी कडेन MP इलेक्शना कडेन सेटींग केलें, बीजेपीचे पयशे घेवन काँग्रेसीक लीड दिली, तें देवळान उलोवचें पडटलें आपणें फटींगपणां केल्लीं ना म्हणून. हे फटींगपणाचें प्रमाण मायकल लोबोन त्याच देवळान घेवचें पडटलें. मटक्याचें मायकल लोबोक सांगचें पडटलें. मायकल लोबोक स्पास बाकीचे भानगड्यो चल्ल्यात ताजें सांगचें पडटलें. मायकल लोबोक सद्या हॉटेलां सुरू करता आसतना कितल्या लोकां कडल्यान घेतल्या हॉटेलां कडल्यान तें सांगचें पडटलें. हे सगळ्यो गजाल पळयत गेलो न्ही जाल्यार आय थिंक देर आर लॉट ऑफ इश्यूज. माद्रींचो दोंगर कापलो पळय, तो दोंगर हडप केलो पळय, तो कसो केलो तें सांगचें पडटलें. हिल कटींग कशें केलें तें सांगचें पडटलें. कोळंगूट वाट कशी लायल्या तें सांगचें पडटलें. आनी एक प्रमाण घेवचो पडटलो की बाबा आपणें आतां पर्यंत सगळें केलें. CRZाच्यो NOC सुद्दां डुप्लिकेट करून दिल्यो. ह्यो सगळ्यो थंय प्रमाणान सांगचें पडटलें ताका. आनी आपूण ड्रग्सान ना हें सांगचें पडटलें. आनी देवा कडेन मागून सांगचें पडटलें की आतां तरी आपूण कोळंगूटकारांक काम करतलो म्हणून, हें नीच राजकारण करचो ना म्हणून. ह्यो सगळ्यो गजाल्यो फटींगपणाच्यो टू मेक स्टोरीज इज अ थिंग वीच मायकल लोबो इज नोन फॉर. एंड आय वूड वॉन्ट हिम. ताका जाय ते देवळान हांव येवपाक रेडी आसा प्रमाण दिवपाक. ताणें त्याच देवळान ह्यो सगळे फटींगपणाचें सॉंग प्रमाण घेवन सांगचें ही सगळें तुका सांगलां तितलें की तो हें करचो ना आनी कोळंगूटकारांक काम करतलो म्हणून. इतलेंच सांगो न्ही. तो चक्रव्यूहाचें उलयता पळय, अभिमन्यून सारकी स्टोरी आयकून गेलो ना म्हणून चक्रव्यूहान फसलो. चक्रव्यूहान म्हाका कितलोय ट्राय केलो भितर ओडपाक, म्हाका भितर सरपाकूय कळटा आनी भायर सरपाकूय कळटा. तुमचें तें राजकारण नीच गरज ना. पूण टुडे आय एम मेकिंग अ क्लियर चार्ज वीच आय हॅड केप्ट इट मे बी फॉर द असेंब्ली टायम. PDA जी कलंगूट केली आनी तो नॉर्थ गोवा PDA चेअरमॅन आशिल्लो आनी ताणें जे भानगड्यो केल्या, दॅट मेगा स्कॅम ऑफ रफली 450 crores जे जाला ताजेर डेफिनेटली म्हाका हांवें काम सुरू केल्लें आसा. खुबशें इन्फॉर्मेशन मेळ्ळां. खुबशे लोक जे अडकल्या ते येवन मेळ्ळ्या. खुबशे लोकांनी जे ताका पयशे दिले ते येवन डिटेल्स दिल्ले आसा. एंड आय एम मेकिंग अ व्हेरी क्लियर केस ऑफ दीस मेगा स्कॅम ऑफ 450 crores. हातून जेन्ना सगळें रेडी जातलें तेन्ना CBIक हँड ओवर करतलो. आनी मागीर कोण खंयच्या चक्रव्यूहान आसा, कोण खंयच्या चक्रव्यूहान घुसपला आनी कोण खंयच्या चक्रव्यूहान काबार जाता हे गोंयची जनता आनी गोंयचे लोकूच पळयतले. कारण वॉट एवर हेज बीन डन he will be answerable to the fraud he has been done under the garb of PDA. PDA ची पिडा नाशिल्ली पळय ते आतां पर्यंत आय कॅन अनर्थ अबाउट 450 crores ऑफ स्कॅम. आनी कितलो भायर सरतलो हांव नकळो. येता ते दिसांनी खुबशें इन्फॉर्मेशन काडिल्लें आसा आनी हे CBIक दितलो. ताका जाता ताका मेळूनी, जाय ताका करूनी. तो कसो फसता हे चक्रव्यूहान तो तुमीच पळयतले. आनी आय एम मेकिंग दीस अ क्लियर कट चार्ज. ताणें म्हजेर चार्ज करूं नाशिल्लो पूण हांव चार्ज करता. आनी समज ताणें LPKचो इशू ही हे स्पोकन, I think it is a contempt of court की कोर्टाचे डिसिजन जावन he has made a very serious allegation. So it might be contempt of court, but I can also give him that space की त्या टायमार when he is having that multiple identity disorder तो होम मिनिस्ट्रींतल्यान एकदम जज जाला आसतलो आनी जज जावन जजाची उतरां उलयला आसतलो. सो I really don't want to comment on a man like Michael Lobo who is running head and shoulder to get some publicity. कित्याक तो परत म्हणटा पब्लिसिटी लायमलायटान येवपाक रोहन खंवटो सोदता म्हणून.
रोहन खंवटेन केन्नाच लायमलायट करूना. आमी काम करता ग्राउंडार, आमी रस्त्यार आसतात लोकां बरोबर लोकांची कामां करपाक. आमकां निवडून दिल्या त्या खातीर. हांव मंत्री आसतना कॅबिनेट जातकर वच मनीस विचारप कितें जालां काय म्हणून भायर येवन बिफोर द चीफ मिनिस्टर ऑर द कॅबिनेट कूड टॉक ही वूड टेल वॉट हॅपन इन द कॅबिनेट लायमलायट घेवपाक. आजूय तेच चल्लां. आज कॅबिनेट जातकर परत एखादी मल्टिपल आयडेंटिटी डिसऑर्डरान चीफ मिनिस्टर जाता. आफ्टर द कॅबिनेट हू इज सपोज टू टॉक? आफ्टर द कॅबिनेट द चीफ मिनिस्टर डी फॅक्टो हॅज टू टॉक ऑन द कॅबिनेट वॉट हॅपन. पूण हो येवन पयलींच ही टॉक्स अबाउट वॉट इट इज. कॅबिनेटीन कितें जालें, सरकारान कितें करपाक जाय. आय थिंक दीस आर इन्स्टन्सीस वेर पीपल ऑफ गोवा आर लुकिंग एट अँड वॉचिंग. पब्लिसिटीची स्टंट्स करपाक म्हाका गरज ना. विशय कोरोनाचो आसा आनी ह्या टायमार आय हॅड रिलॅक्स्ड अ लिटल बीट कित्याक पीपल ऑफ गोवा लॉट ऑफ पीपल कॉल्ड अप एंड दे टोल्ड मी की बाबा हो विशय तुमी सगळे मुख्यमंत्री हे सगळें तुमी जे करतात ते कोरोनाचेर तुमी मातशें बरोबर काम करपाक घेयात. सो माय ओनली टेक वॉज लेट अस वर्क टुगेदर टुवर्ड्स कोरोना अँड दीस इज नॉट द टायम फॉर अस एज MLAs. वी हॅव डिफरन्सीस, गुड. यू हॅव समथींग गुड, बट डज नॉट मीन दॅट वी कीप पुटींग दीस टायप ऑफ थिंग्स म्हणून हांव ओगी राविल्लो. Last 8 days I was only talking on the topics of Corona, COVID, so that people are not in a mood of listening anything else. But आज मायकल लोबोची कारणामे काडपाची इम्पॉर्टंट गजाल आशिल्ली कित्याक ही मेड अ व्हेरी सिरियस एलिगेशन अँड दॅट एलिगेशन नीडेड टू बी आन्सर्ड बिकॉज मिडिया मेड इट एज अ चार्ज. एक्चुअली तो उलयता आनी मिडिया अजून सिरियस घेता तोच म्हाका हें पळोवंक लागला कित्याक त्या विशयाचेर दीस 1 year दीस मॅन हॅज डन नथींग. Being a garbage minister, I think he's only involved so much in that ki the thing he's talking out also is coming out as garbage. जो मरे चिखलान रावता पळय ताणें केन्नाच फातर मारूंक जायना. कित्याक चिखलान रावन जो फातर मारता तो चिखल आपल्यारूच पडटा. सो आय थिंक आय एम व्हेरी क्लियर ऑन वॉट आय एम टॉकिंग. ही शूड बी अशेम्ड ऑफ टॉकिंग दीस हॅबिच्युअल लायज अँड आय वूड रिक्वेस्ट मायकल लोबो, रिक्वेस्ट हिम की ही हॅबिच्युअल लायंग तूं करीत रावला पळय सगळे गोंयकार तुका वळखूंक लागिल्ले आसा. तूं जितलें करता तूं त्याच चिखलान भितर पडत आसा आनी हे चक्रव्यूहान तुजो आतां पडपाचो आसा, तूं पडपाचो आसा. तातूंतल्यान भायर सरपाची तुका हांव आतां इन एडवान्स सांगता. ताणें तरी म्हाका चक्रव्यूह म्हणटालो कितें तरी. हांव तुका सांगलाय कसलो चक्रव्यूह तो. आतां भायर सरपाक स्टार्ट कर. कित्याक ती CRGच्यो NOC दिल्ल्यो फॉर्ज्ड, प्रुवन आनी PDAच्यो 450 crore स्कॅम जो म्हाका आतां पर्यंत हाताक लागला विथ द पीपल हू हॅव गिवन मी इनफ इनपुट्स अँड पीपल हू हॅव मेट मी दॅट दे हॅव पेड इन द मनी. सो येता त्या दिसांनी चक्रव्यूह ताका दाखोवया खंयचो तो. So he have challenged you कि this time election led wrong how to win and show. What would you like to say? I appreciate the concern of Michael Lobo about my future, that he is thinking for me. But परवरकारांक आमदार म्हणून 2012 अपक्ष म्हणून निवडून आयला आनी 2017 परत अपक्ष म्हणून आयला. एक व्हडलो टॉल लिडर ना, एक व्हडलें कांयच ना. आमी आमची एक व्हडली कुटुंब कशे परवरकार आमी बरोबर आसात. अँड हांव समज आज 2दा निवडून आयला विथ अ बिगर मार्जीन इज ओन्ली बिकॉज ऑफ द ब्लेसिंग्स ऑफ माय पीपल. आमचे परवरकार खूब स्वाभिमानी आसा, अभिमानी आसा आनी व्हेरी इंटेलिजंट, हुशारूय आसात. आमचे परवरकार पॉलिटिक्साक बळी पडपी लोक न्हय. आमचे परवरकार परफॉर्मन्स पळोवन वोटींग करपी लोक. आनी म्हजें काम आय हॅव ऑलवेज केप्ट इट वीथ द पीपल. म्हजे पांय अजून जमनीरूच आसा. हांव हवेर ना, म्हाका एरोगन्स ना, म्हाका एब्युजीव लँग्वेज वापरूंक कळना, म्हाका नाका आशिल्ले फट मारपाक कळना. पूण म्हाका लोकांची कामां करपाक कळटा कित्याक आय हॅव बीन इलेक्टेड बाय द पीपल टू डू work for the people and I will be always with the people of my constituency to ensure that whatever तांचे विशय आसा ते करपाक फुडें. सो मायकल लोबोची थंयचें राजकारण तो कितें करूंक सोदता ताणें अवश्य करचें. पूण ताणें हें प्रमाण घेवपाची सगळी गरज आसा कित्याक हें सगळें प्रमाण करून हांव म्हणलां सो तोप आनी चमच्याची काणी तो शेवटी त्याच पार्टीक काबार करीत BJP जी तो हातून सद्या आसा तोय प्रमाण घेवचो ताणें की आपूण ह्या राजकारणान मुख्यमंत्र्याची खुर्ची हालोवंक सोदना, आपूण मुख्यमंत्री जावंक सोदना आनी फुडल्या इलेक्शनाक आपूण BJPरूच रावतलो आनी ती पार्टी सोडचो ना. होय प्रमाण ताणें घेवचो पडटलो की प्रमाण घेवपाक म्हाका कांय प्रॉब्लेम ना.
पूण ताजें प्रमाण घेवपाक इतलें लिस्ट आसा की ताणें गोंयकारांक ग्रांटेड घेवन तांची मार मारून तांचेर पांय धरून हो वयर सरला. आनी जो म्हणटा साद्या मनशाचो मनीस म्हणून सर्वसामान्य मनशाचो मनीस हाणें सर्वसामान्य मनशांक चिड्डून जो मनीस वयर सरला ताका देव आसा. हाणें कितलेय चक्रव्यूह तयार केले, त्या चक्रव्यूहांतल्यान भायर सरपाक म्हज्या फाटल्यान कृष्ण आसा, देव आसा, देव पळयतलो. ताजें कितें आसा तें ताका पळोवनी मागीर. आनी कितें मानशेचें कितें खबर आसा तें कितें सांगता सुंगटांचें पळय तुका पयरूच सांगला, ही इज बीन रिपिटेटीव विथ द सेम थिंग्स. आय थिंक ही इज हॅव्हिंग फ्रस्ट्रेशन. म्हाका ते पोय आनी सुंगटां तो उलयत आसा. बॉर्डर ओपन कोणें केली? इलिगल सुंगटां कोणें हाडली? ती सुंगटां कसलीं आशिल्लीं? धवी आशिल्लीं, तांबडी आशिल्लीं? ती खंय ताणें खंयच्या हॉटेलांत दवरली? ती दिल्लीकारांक कशी पावयली? तोच धंदो तो पयलींच्यान करीत आसा तुका तेन्नाय सांगला, आतांय सांगता. सो ते पोय आनी सुंगटांची ताणें सांगपाची गरज ना. आनी इफ ही इज हॅव्हिंग इश्यूज, ही इज द गव्हर्मेंट. ही इज द गव्हर्मेंट. सो तेच परत करता पळय, ताका सांग ते टेनंट एसोसिएशन कितें इश्यू तो काड म्हणून तो कसो त्रासान पडटा तुकाच दाखयता. ही इज ओनली अ हॅबिच्युअल लायर. बट वन थिंग इज क्लियर, I was supposed to get this PDA scam and CRZ NOC lies in the assembly. Assembly आणि फुडें गेल्या केन्ना घेवंक सोदता सरकार ती ऑलरेडी वी डोंट नो अबाउट इट. सो इट इज पर्टिनंट दॅट आय एम ऑलरेडी मेकिंग अ रिवायज्ड पार्ट वेर गेटिंग ऑल दीस पेपर्स टुगेदर. सगळे करून फुडें कशें घेता आनी खंयच्या चक्रव्यूहान भितर सरता ऑन दीस मेगा PDA scam of 450 crores which has been identified till date. He will know in due time, including the CRZ NOCs which he gave, which he has used the government machinery to close the issue. That is being opened. मॅम आनी एक इशू म्हणटा काल सुपर पंचायतीचे मेंबर्स ताका मेळिल्ले. आनी आफ्टर दॅट कमिंग आउट दे सेड इफ BJP party wants then we would also ask them to give ticket to Sandeep Bhagalkar and they would support it. I cannot comment. I think BJP party is in a process of purification. The person who has been charged from an enforcement directorate does not resign on moral grounds, and BJP also does not ask him to resign, is a enough thing to talk about Dr. Corruption, who is talking about zero tolerance to corruption. So म्हाका दिसता करप्शनाची घंटा वाजोवपाक आनी फुडें व्हरपाक तांकां दवरिल्लें आसा. कोण रावतलो, कोणाक उबे करतलो. मायकलान म्हाका दिसता पयर स्टेटमेंट दिला आनी कोण रावतलो म्हणून. ऑलरेडी मायकलान डिक्लेअर केलो कॅन्डिडेट. सो ते आनी कोण रावतले तांच्या भितर आमकां लागना न्ही. It is my part to be with my people. The day my people tell me, Baba naka tu contest karna ka, I will listen to my people. But it does not make any difference to me की खंयची पार्टी कोणाक दवरतली, कितें दवरतली. कित्याक शेवटी जे सद्या जे चल्लां आर सिक्वेन्स, द कालांगूटचो स्विच चालू करतकर हांगाची परवरची फुनायलां चालू जाता. सो द जॉयंट फिक्सिंग इज नोन. मिडियाच्या लोकांनी काडून पळयलेंच जाल्यार कळटलें. हांव जेन्ना चार्ज करता ताच्या मागीर फुडें कशें सिक्वेन्स ऑफ इव्हेंट्स जाता ते. BJPचे कोण उलयनात तेच उलयतात. सो आय थिंक द सिक्वेन्स ऑफ इव्हेंट्स इज क्लियरली आयडेंटिफायड.